भारतीय जनता पार्टी जेन्ना गोंयांत स्थापन जाली जे स्थापन म्हणून तेका हांव जेन्ना परब हो अध्यक्ष आसलेलो मडकयचोच आसलेलो पयलो अध्यक्ष जो आसा ह्या मडकयक कमी म्हत्व ना ह्या मडकयक काशिनाथ परब म्हणून जो आसलेलो तो पयलो अध्यक्ष आसलेलो आनी तो अध्यक्ष आसतना तेजे पॅड दिसता त्या पॅडार तो टोपी बिपी गांधी टोपी घालून येवन भाशण दिल्लो तेजो हांव साक्षीदार आसा. भारतीय जनता पार्टी ही पयलीं कमजोर नासली आनी आतांय कमजोर ना. भारतीय जनता पार्टी जी आसा पळय पयले 4 आमदार येयल्या पळय तितून पयलो आमचो 4 आमचो आमदार आसलेलो. भारतीय जनता पार्टी अजूनही कमजोर ना. कित्याक लागून ज्या वेळी लोकसभेचे इलेक्शन जालें आनी सुदीन ढवळीकर आमच्या विरोधान आसलेलो तेन्ना आमी 1200 मतां मायज काडली. आमचो ह्याच हितूंचो हें ना पण युतीचो धर्म पाळपा लागून प्रत्येक फावटी आमकां हे सॅक्रिफाय करचें पडटा. आतां पासून सुदीन ढवळीकर गेल्या इलेक्शन आमच्या बरोबर नासलो आनी तेणें रिजल्ट येवच्या पद्दतीन ती पयलीं जो पळय ताणें स्टेटमेंट केलो तो लाजिरवाणो आसलेलो तरी पण आमची पार्टीची युती म्हटल्या नंतर मागीर एक जाल्या नंतर ताका योग दिले. खरें म्हटल्यार ताणें जें भाशण उलयलें तुमकां सगळ्या पत्रकारांक खबर आसा ताका घेवपाचो पसून नासलो. इतकी आमची दयाळू आनी कृपाळू पार्टी आसा. भारतीय जनता पार्टी पळय म्हणटा हे मडकयचे जेन्ना आमचे कडेन सत्ता नासली तेन्ना पणजेक एखादें आंदोलन आसलेलें जाल्यार मडकयचे गाडयेक रावताली मडकयचे लोकांक रावताली त्या शिवाय तें आंदोलन जायनासलें. मडकय तशी पयलीं कमजोर ना आतांय कमजोर ना. फक्त आतां तुवें तो आमच्या सुरेखाबाईक प्रश्न विचारलो की आमदार हांगासर हें ना तुमचे कडेन कॅन्डिडेट योग्य आसा. आमचे कडेन कॅन्डिडेट खूब आसा पूण फाटलो कॅन्डिडेट जो तुमी हांगासर आशिल्लो तो आयज खंयच आमकां हांगासर दिश्टी पडलो ना. आज पासून ह्या मतदारसंघाचो इतिहास असो आसा. भाऊ इलेक्शन लडोवन संतोष नायक इलेक्शन लडयलो तो दिसलो ना. त्यानंतर सदानंद नायक तो दिसलो ना. प्रदीप शेट अजूनही हांगा अस्तित्वान आसा. आतां मागीर कोण येयल्या ते कारण एक तो प्रयोग आसा. अशें न्हू की आमचे कडेन कॅन्डिडेट नासलो न्हू. आमचे एक प्रयोग करून पळयलो एखादो तेजेर पत्र जालो. एक्चुअली तेजे सगळे कारकीर्द तेज्याच बरोबर गेल्या दिंगीची कारकीर्द सगळी तेज्या बरोबर गेले पण एक प्रयोग म्हणून आसलेलो. कारण इलेक्शना पयलीं सगळ्यांक खबर आसलेली. आतां तुमकां इतके इलेक्शनाक तुका आतां नांव काही लोकांचें नांव हांव तांकां क्रिटिसायज बीन करिना कारण तेंचे हांगा दिल ना तांकां दिल्ले. आतां तूं म्हाज्या बाबतीन जर विचारशी जाल्यार हे पळय सुदिनाच्या विरोधान जितके कार्यकर्ते इलेक्शनाक रावल्या तितके हरल्या. फक्त हरोना तो हांव. कारण हांव जेन्ना इलेक्शनाक रावल्लो हांव जिखोवंक रावूं नासलो. हांव ताका फक्त विरोध करपाक रावलो. जेन्ना बाईन म्हाका आफोवन घेतलो परिकरान म्हाका आफोवन घेतलो तेन्ना म्हाका बाईन कितें सांगलें तूं इलेक्शनाक रावंक जाय. हांवें सांगलें हांव जिखाना. तुका जिखोवंक कोण रावता काय म्हणून. तुका जिखोवंक आपूण टिकेट दिना. ताका विरोध करपाक एक आमकां व्यक्ती जाय जी व्यक्ती इलेक्शनाक रावल्यार घात मारचो ना म्हणून प्रदीप शेट्टी गेला. म्हणून हांव म्हणटा म्हाजी छाती टोकपणे सांगता हांव इलेक्शन हरोना. हांव इलेक्शन विरोध करपाक रावलो आनी तें हांवें कार्य केलें. म्हणजे ह्या इलेक्शन सगळ्यांनी घात मारला म्हणटा. घात न्हू तो घात असो जायना तो. तेंचे कडेन ती म्हणजे अशें कार्य करपाचें ना न्हू. आतां म्हाजें जें पोजिशन आसा तें आतां म्हाज्या बरोबर कार्यकर्ते आसा तेंचें म्हाज्या बरोबरचें पोजिशनूच ना. हांव तें म्हाजें मोठेपण हांव घरा कडेन खुटयेक लायता आनी हांगा तेंच्या बरोबर कामाक येता. आतां जे म्हाज्या बरोबर कार्य करता पळय तेंचें हें खबर आसा म्हाका. पण हांव तशें म्हणिना. हांव ह्या मातयेंचो मनीस. हे लोक आमचे ह्यांच्या खातीर हांव काम करता. म्हाका हांगासर कितें आमदार जावपाचें अशें बाकीचे कडेन तरी पयलीं इलेक्शनाक म्हाकाय राव सांगलेलो. हांवें सांगलें हांव रावना म्हणून. आता 27 कोण इतके व्हडले कितें जाता. भारतीय जनता पार्टी हे जी पक्ष आसा कोण म्हणपाचो करना. तो प्रयोग आतां केल्लो बसलो आमच्या खातीर रावता फाल्यां तेच रावतले विद्या आसा. बरें तेज्यान पयलीं झॅडपी इलेक्शन आसा. झॅडपी खातीर कसो तुमचो विचार आसतलो. ह्या एका हांव अट्टी आसा. ह्या इलेक्शनाक जर तर सुदीन ढवळीकरान एक सीट आमकां सोडलो ना जाल्यार तेज्या विरोधान आमचे स्टेटमेंट येतले. त्या विरोधान आमी रावतले. तेज्या विरोधान तुमी आनी म्हाजे पार्टीक आतां तुमच्या तर्फे माध्यमांतसून आमचें हें आसा निवेदन आसा की ह्या फावटी युती करची पण ताका सीट दुसरो दिवचो. हो सीट आमकां सोडची. थँक्यू. थँक्यू.